Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Glorify mighty God. Hallelujah. Aragan tuka somya Jesu. Haglab tuka somya Jesu. Vandan tuka somya Jesu. Aradan tuka somya Jesu. Naman tuka Jesu. Pranam tuka Jesu. Holistan tuka Jai tuka Jesu. Hosanna tuka Jesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Praise the Lord. Glorify mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise the Lord. Glorify mighty God. Hallelujah. सगळे आम्ही आज परत अनेक दीस देवान आमकां फोव केला ह्या वर्त दिसा खातीर देवाक मेहरगन दिता आसतना ताची स्तुती करूंक तगारदान करूंक ताची महिमा आमी गावंक आमी सांगत म्हणल्या आसतना सगळे आमी आज तुमकां सुमेस्तांक जेजूच्या नांवान हांवें स्वागत करता आनी सगळे ह्या मागण्यान सांगता मेळोन आमी एकामेका खातीर मागूंक आनी आमच्या सगळ्या गरजां खातीर दिसावन आज आमी मागया आनी देव आमकां सगळे फावो करतलो म्हणल्या बरवशान हे मागणे आमी आराम करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता ती संवसारांत जावं सो दिस परतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुखेल्या आमकां शिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तन्ने पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरिया कृपेन भरलेले सुमतीचे सांगता श्रेयम तेर तूं सदैव आनी सदैव फॉलच्यो कुशें जेजो मरिया देवाची महिमा पापयांगा ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनुष्य कडेन नाम महिमा बापाक आनी पिता आनी पवित्र आत्म्याक सो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कीर्तनाचो ग्रंथ 9 आनी 5 अध्याय 95 सांगता पयल्या वाक्यात हांव येया सर्वेस्पराक आमी उल्हासान गावया ताच्या तारणाच्या कडपाक आमी वाखून या स्तुती गितां सवय ताच्या समोर आमी या गितां गायन आनी ताका वाखून या तर आमी सगळीं सांगता मेळोन सर्वेस्पर देवाक त्या इमानुएल आमच्या सांगता वस्ती करच्या देवाक आमी आराधन करया ताची स्तुती करया ताची आमी महिमा वाखया एक सोबीत एक गीत गावन सोम्याची स्तुती आमी करया सक्कर सांगता मेळोन ह्या वेळार देवाची स्तुती करच्या खातीर आमी प्रत्येक जण आमकांच आमी समर्पण कर दिवन हो थोडो वेळ स्तुतेंत आमी करया देवाची स्तुती आमी करता आसतना खंडिताची दैवीक सकत आमचे तें वाळोवन येता आमकां खंडीत बरेपण लाभतलें आनी खंडीत जावन ह्या भरवशान भावार्थान ह्या वेळार सोम्याची स्तुती आमी करया ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸು ನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ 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 ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ಮಹೋನ್ನತರು ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ಮಹೋನ್ನತರು ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸು ನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸು ನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರಗಳನ್ನು ಎಂದೆಂದು ಸ್ಮರಿಸುನಿ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರಗಳನ್ನು ಎಂದೆಂದು ಸ್ಮರಿಸುನಿ ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ಮಹೋನ್ನತರು ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ಮಹೋನ್ನತರು ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸು ನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ ನನ್ನ
ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಕೃಪೆಗಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. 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 ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು, ಮಹೋನ್ನತರು, ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು. ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು, ಮಹೋನ್ನತರು, ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. सगळ्यांच्या सत्यानं मी गावया. देवाची काकुळतांनी कृपा वेळार मागया. देवाच्या हजरपण आम्ही भोगया. या वेळार त्याची स्तुती करताना कित्याक तो आमच्या संगता जियेता, तो आमच्या संगता वस्ती करता आनी आमकां सारक्याच्या ताच्या वाटेन आमकां तो सोलून व्हरता, आमचें जिवीत नवें करता. तर ताची स्तुती करया, ताका आमी अर्घा दिवया. थँक्यू लॉर्ड. ಆತ್ಮವರಗಳು ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಆತ್ಮವರಗಳ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಆತ್ಮವರಗಳ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಆತ್ಮವರಗಳ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು, ಮಹೋನ್ನತರು, ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು. ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು, ಮಹೋನ್ನತರು, ನನ್ನಾತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸುನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. Thank you, Lord Jesus. Praise you. Lord Jesus, I worship you, Lord. I give you thanks. I praise you for your glory, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify mighty God. Hallelujah. Worship, Lord Jesus. Jesus. ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯವ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯವ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯವ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೃದಯವ ನೀಡಿದಕ್ಕಾಗಿ
ಅವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ಮಹೋನ್ನತರು ನನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು. ಅವರು ಪರಿಶುದ್ಧರು ಮಹೋನ್ನತರು ನನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರಿಯರು. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೇಸು ನಾಮ ಭಜಿಸುನಿ. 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord. Praise the Lord, glorify mighty God, hallelujah. Worship Lord Jesus, thank you, Lord. Thank you, Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you. Praise the Lord, glorify mighty God, hallelujah. Worship Lord Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. देवाचे उतार सांगता आमकां सर्वेस्पराक एक नवें गीत ताका गाया. सगळ्या संवसारार्थाची तुमी स्तुती करा, कित्याक तो जावन आसा सर्वेस्पर बरो देव आनी आमकां सर्व रसना पैकी उसली रसना जावन ताणें आमकां विसून काडला. ताची सकत आमकां दिल्या, ताका ताचें बळ आमकां दिला, ताची महिमा आमकां ताणें दिल्या. देखून वर्तें देणे देवाचें जावन आसा, ती वर्ती काकुळतानी कृपा आमकां सदांनीच तो आमकां दिता. देखून ह्या वेळार ताची स्तुती करया, ताका आमी अर्घां दिवया, ताची महिमा आमी गावया. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्वरा गितां गाया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. दिसान दीस ताचें तारण तुमी परगट करा, कित्याक तो जावन आसा आमचो देव आनी धनी, आमचें जिवीत असो दातार तो जावन आसा. ताची महिमा सदांनीच आमकां तो परगट करूंक तो आपणें दिता. देखून आमी ताचे सांगता आसा, ताचे सांगता आमी वस्ती करता, ताचे सांगता आमी जियेता. देखून ताचे सांगता जियेतना ताची सकती आमी जोडकान घेता. एफेसकाराचें पत्र सांगता 6 अध्याय 10वें वाक्य, तुमी सोम्या समोर रावन बळवंत जाया आनी ताची पदवेदार सकत तुमची सकत कान घेया. तर केदाळ आमी जोडची. आमी ह्या स्तुती करता म्हळ्यार देवाचें आराधन करता आसतना, देवाची महिमा आमी वाखणटा आसतना ताची पदवेदार सकत आमची करून कान घेवची. देखून आज आमी ताची पदवेदार सकत आमची करून घेवच्या खातीर ताची कितले जाता तितल्या सक्त्यान आमी ताची स्तुती करूंक जाय. ताका अर्घ आमकां आमी विसरूंक जाय. देखून आमी आमच्या घरांनी आमी आसूं जाल्यार आमी घरांनी देवाची स्तुती करतना घरांतले समस्या सगळे परिहार जातात. वायटाचे सोक्ते कितेंय खंयच्याय रितीचे बंदडे तुमकां त्या घरांनी आसा जाल्यार सारक्या रितीन ती सुटका मेळटा. तुमी स्तुती करतना, देवाक अर्घ दितना, देवाची महिमा वाखणतना सगळें तुमकां बरेंपण जाता. देखून ह्या वेळार विशेश जावन देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया, देवाची आमी महिमा वाखणया. कित्याक सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत नवी नवी अजाप आनी अद्भुतां तो करता. कित्याक सर्वेस्पर देवाची काकुळतानी कृपा आमकां सदांच मेळटा. देखून आमी देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया, देवाची महिमा आमी वाखणया. कित्याक तो सर्वेस्पर देव आमच्या संगता सदां काळ जिवोवचो देव जावन आसा. ताची काकुळतानी कृपा आमकां सदांच आमच्या जिवितांत मेळटा. आमी ती अनुभव केल्या, कितली जाणांनी आमी अनुभव केल्या. देखून परत एक फावटी सुम्या संगता रावून ही स्तुती करूंक देवाक अर्घां दिवं. आमचे जिविताचे सगळे घडयो समर्पण कर दिवया, आमची कुटुंबां समर्पण कर दिवया. आमची कितें पुरा आमकां ह्या संवसारांत अडखळे येतात देवा सांगता जियोंक, संवसाराची आशा आकांक्षा घे, ह्या कुडीच्यो ओडण्यो घे, सगळ्यो जेच्या पांयां ताला भेटोवन दिवन आमी नितळ जावच्या खातीर, पवित्र जावच्या खातीर स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया. देवाची काकुळतानी कृपा जेन्ना आपोस्तलांनी स्तुती केली, अर्घां दिली, तांच्यो सांखली सगळ्यो तुटून पडल्यो, तांच्यो बंदड्यो सगळ्यो तुटून पडल्यो. आमी आमच्या घरांनी रावून स्तुती करतना, देवाक अर्घां दिता आसतना आमचे सगळ्या कुटुंबाच्यो बंदड्यो सगळ्यो तुटून पडटात. सगळे कुटुंब बरें जाता, पिडेस्त आसले बरें जातात. असले भावार्थाने विश्वास दवरून आमी देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया, देवाची महिमा आमी वाखणया.
ಹಲಿಯಪಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಕರ್ಯ ಆಮೆನ್. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. Praise the Lord, glorify mighty God, hallelujah, worship Lord. Hero Babare Khal Jesus, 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 Jesus. Thank you Lord, praise the Lord, glorify mighty God. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. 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 ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಆಮೆನ್. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನಾ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಅತಿಶಯ ದೇವನು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನಾ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನಾ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, Yes, Lord. ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಆಮೆನ್ ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ.
ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Glorify mighty God. I worship you, Lord Jesus, Jesus, Jesus. Let your fire flow upon them, Lord Jesus. स्वामी आज हर एक पिढा शिडावला गुण सावधी जेजो हर एकल्याच्या जिविताचेर तुझ्या गुण करची सकत वाळय जेजो या वेळा तुझी दैविक सकतांचे थंय वाळय जेजो हर एकल्यांक आपड जेजो मोतीचे कारण जाय बेजार आहे कालजाची कडसां सगळे उमटून काढ जेजो नितळ कर जेजो ताका हर एकल्यांक पवित्र कर या वेळा तुझ्या अमलेक रक्तान देव नितळ कर जेजो या स्तुतेच्या वेळा तुझी दैविक सकतांचे थंय देवण येऊन दी स्वामी आज जाऊन मागता या वेळा वरे का बाबा बाबा इराला का बाबा शंकर बरकर ಅಂದ ಚಂದವು ನೀನಲ್ಲವೇ ನನ್ನ ಆಸೆಯೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ಅಂದ ಚಂದವೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ನನ್ನ ಆಸೆಯೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ಅಂದ ಚಂದವೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ನನ್ನ ಆಸೆಯೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ಅಂದ ಚಂದವೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ನನ್ನ ಆಸೆಯೆಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲವೇ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀವು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನನಗೆ ಸರ್ವವು ನೀನಲ್ಲವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಾತ ನೀನಲ್ಲವೇ ನನಗೆ ಸರ್ವವು ನೀನಲ್ಲವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಾತ ನೀನಲ್ಲವೇ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ ಹೀರಬರೆ ಕಲವರದಾಗ ಶಂಕರ ಬರೆ ಕರಬಲ ಇರುಕಲವರದಾಗ Jesus thank you Lord the mighty anointing of the Holy Spirit ವರಕ Jesus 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 thank you Lord thank you Lord thank you Lord praise the Lord glorify mighty God hallelujah worship Lord Jesus worship Lord Jesus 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 thank you Lord Jesus thank you Lord praise the Lord glorify mighty God hallelujah worship Lord Jesus thank you Father thank you Jesus thank you Lord praise the Lord glorify mighty God hallelujah worship Lord Jesus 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 मस्त जनाक कंत बेजाराय मस्त आसले हे सगळे जेजू काडते आसा ह्या वेळार तुमकां कोणाकी खंयच्याय रितीची कंत बेजाराय आसा जाल्यार ह्या वेळार जेजूक समर्पण कर दिवन मागा सगळी मस्त जनांक कंत बेजाराय जावन आसून ह्या मागण्याक जॉयन जाल्ली सोमी दाखयते आसा मस्त कंत बेजाराय आसा खल ह्या संवसाराची कंत खंयची जेजू सांगत आसतना आमी खंयची कंत करूंक ना खंयची बेजाराय आसूंक ना कित्याक म्हळ्यार देव आमकां चलयता देव आमकां सगळें कितें जाय ह्या संवसारांत तें सगळें आमकां फावो करता
देखून देवाचे उतार सांगता तुमी खंत करनी एका दिसाच्या आवक म्हणी तुमच्यान सोडूंक जाता की म्हणी सारता जायना आमच्यान कांय करूंक जायना देखून खंत करची सोड सोडा फाल्यांची खंत फाल्यां आयची खंत आजीक पुरो म्हणटा देखून ह्यो सगळ्यो संगती आमच्या तान उमटून काडया ह्याचे सगळे पवित्र आत्म्याचो आदार मागया जर आमकां हाचे तान भायर येवंक जायना जाल्यार पवित्र आत्म्याचो आदार मागया पवित्र आत्म्याची मजत मागया कित्याक पवित्र आत्मा आमकां चलयता पवित्र आत्मा आमकां बळ दिता पवित्र आत्मा आमकां घटाय दिता आनी प्रत्येक जाण तो आमकां ताच्या उज्जान बसपून आमकां नितळ करता पवित्र करता देखून आज आमी मागया प्रत्येक जाण पवित्र आत्म्याची मजत खंयच्याय रितीचे तुका तुज्या कुडीच्या वडणेचेर तुका हातोटी हाडूंक जायना जाल्यार या तुज्या अंडर तक हाडूंक जायना जाल्यार खंयच्याय संवसाराच्यो वडण्यो संवसाराची आशा आकांक्षा तुका भुलयता जाल्यार आनी तुका तेचेर जैत व्हरूंक जायना जाल्यार पवित्र आत्म्या कडेन मागा पवित्र आत्मा संपूर्ण आमकां कंट्रोलान दवरता ती कृपा दिता आमकां ते बेसांव आमकां तो धाडटा आनी आमकां आमच्या संगता रावण तो वावर करता ह्या वेळार देखून पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया आमी कोणीच भियेवचें नाका कोणींत कंगाल जावचें नाका कितेंय संवसारांत घुस्पट गोंदळ जावन कितेंय जावं दी पूण आमी देवाचीं भुरगीं आमी सुरक्षीत आसतल्या सुरक्षीत आमकां देव दवरता देखून खंयचेंच टेंशन करनाका वारीस करनाकात हे पुरा कित्याक देवाक हांव न्हय बगर देवसारात न्हेवचें देखून आमच्या कुडीन देवसाराक जागो ना देवाक मात्र जागो कित्याक आमी देवाचें पवित्र मंदिरां देव आमच्या मदें जियेता आमच्या सांगता जियेता देखून आमकां देवाची कापलतानी करपाक सदांच लाभता देखून हे पुरा कितें पुरा सैतान आमकां दोस्ता पळय तें सगळें पयस करच्या खातीर पवित्र आत्म्याची मजत मागया ज्या आमच्या जिवितांत खंय पुरा हें भेंबिरांत आसा की खंत आसा की ते पवित्र आत्म्याची मजत मागया ते पवित्र आत्मा येताना ही सगळी नॅगेटीव थॉट्स हे पुरा खंत ही बेजाराय सगळी आमच्या तान काडून उडयता खंयचे आमचे परिस्थिती कशी आसा पळय तातूंत जियोंक आमकां तो पवित्र आत्मा शिकयता आमकां तातूंत जियोंक शिकयता कित्याक आमकां आपोवणें दिल्लो देव तो पवित्र जावन आसा आनी तो पातयेचो देव जावन आसा भरोशा देव जावन आसा आनी खंडितांनी सांगलेलीं उतरां आमच्या जिवितांत जारी करता देखून ह्या खंत बेजारायताना आमी सुटका जोडच्या खातीर विशेश जावन आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागया देवाची काकुलतानी करपा ह्या गिता द्वारे आमी मागया आमेन आराधना Roba Jesus Jirala Kababa Ware Kababa Jesus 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 Thank you Jesus तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरचेचो ह्या वेळार जेजू आमची चीक चरमाय पाय प्रमाण आमचे मन चरमाय हे पवित्र आत्म्या तुझे मजत मागता तुझ्या पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या तो देवणी आमचे ते देवणी पवित्र आत्म्या देवणी पवित्र आत्म्या देवणी पवित्र आत्म्या वारे Kababa यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ घुटने टिकाकर सर झुकाकर हाथ उठाता तेरे लिए घुटने टिकाकर सर झुकाकर हाथ उठाता तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ पवित्र आत्मा
आत्मा ले जाओ यीशु जीसस चरणों में पवित्र आत्मा हालेलुया हालेलुया रापा पापा इरा पापा हालेलुया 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 आमीन इरा पापा आराधने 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 निಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ Hallelujah, I worship you, Lord. Hallelujah. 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 ये पवित्र आत्मा तो देवनी हालेलुया हालेलुया आमीन ये पापा पापा रे कल बुरदग शंदर बरे करबल रे कल जीसस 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 थैंक यू लॉर्ड जीसस प्रेज द लॉर्ड ग्लोरीफाई एंड माइटी गॉड हालेलुया worship Lord Jesus ira papa re kal buradag that your fire flow upon us Lord Jesus papa Holy Spirit of God, anoint us with your fire, Lord Jesus. Abhishekar, Abhishekar, Abhishekar. Ura papa rakhala buradaga. Shandara barakarbala rakal Jesus, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify and mighty God. Hallelujah. Worship, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan tuka sumia Jesu. Oglab tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Harsita tuka sumia Jesu. Jai Jai tuka sumia Jesu. Hosanna tuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आज देवाचे उतार आमी थोडो वेळ नियाळ करया कित्याक देवाचे उतर आमकां नवें जिवीत दिता देखून त्या देवाच्या उतराची समजून आमी कान घेवया थोडो वेळ देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज आमकां सकाळीं मागतना एक देवाचें उतार मेळिल्लें 2 Corinthians chapter 2 verse 10 and 11 कोरिंथांचें दुसरें पत्र दुसरो अध्याय 10 आणि 11 वाक्य सकाळचे एक नियाळाक मेळ्ळें उतार देखून ताचेरच आयचें एक देवाचें उतार आमी आयकुया हातूंत जावन आसा कित्याक म्हळ्यार बक्षांनी आमी बक्षिनांतल्यार कितें जाता आनी बक्षिल्यार काल पुरो आमच्या जिवितांत मेळटा म्हणलें एक देवाचें उतार आमी आज नियाळ करया अनफॉरगिवनेस आसल्यार कितें जाता मनशाच्या जिवितांत आज आमी सरू संगती करता पूण बक्षांनी दिवंक आनी बक्षांनी मागोवंक भारी आमी पाटी एकेपटी देखून आज त्या विशयान थोडो नियाळ करया आमी एक थंय बक्षिनांतल्या साकराची वापर आमी आयकता थंय माथेवाच्या वांजेलांत थंय आमी आयकूं जाल्यार थंय देवाचें उतर आमकां सांगता माथेवाच्या वांजेलांत आमी तें उतर आमकां 18व्या अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळटा 18व्या अध्यायांत वाक्य 20 आनी 3 जावन थंय बक्षिनांतल्या एका साकराची वापर म्हूण आसा देखून ती आमी वापर वाचून पळयल्यार खंडीत आमकां पळया आमकां देवाच्या उतराची समजून आनी चड आनी चड मेळटा देखून हे पुरा हें हांव वाचूंक वचना आतां लंब आसा देखून तुमी वाचा तुमचे थंय आतां बायबल आसल्यार तुमी काडयेत
बायबल काळनी एक वापर वशेत बक्षिणांतल्या साकराची वापर कित्या पुरा जाता गे म्हणून देखून एकल्याचे ते उतर सांगता इतल्यान कितें थोडेशें रीण आसलें आनी रीण तें फारीक करनातल्या वेळार ताका धनयान आपयलो आनी ताका शिक्षा दिता आसतना ताणें 8 दोस मागलो म्हाका बक्षी हांव कशें म्हणी करन हांव फारीक करता तशें अशें म्हूण पूण ताची काकळट करून धनयान ताका बक्षिलें पुरा सगळें ताचें माफी केलें पूण तो भायर येता आसतना ताका एक 100 रुपया बाकी आसलो मनीस मेळटा आनी ताका आनी वचून कासाब्याच्या अधीन करता तो ही पुरा करता आसतना सगळे दुसरे लोक पळयता आनी वचून पळय धन्याक सांगता जाल्यार तुवें ताका बक्षिल्लें आनी कितलें रीण ताचें माफी केल्लें पूण एक 100 रुपया केल्लें ताणें काल बरें केलें देखून दोनी ताका पाटी आपोवन हाडटा आनी ताका कासाब्याच्या अधीन करता आनी सगळें रीण फारीक कर जाता हांगसर ताका जैलांत म्हळ्यार बंदीन घालता देखून ही वापार सुमी जिजून सांगली बक्षिणांतल्या साकराची वापार देखून आमी थंय वाचल्यार कळटा कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 3रो अध्याय 13वें वाक्य कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 13 सांगता एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसून कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुमी दितात तें बक्षाणें सोमयान तुमकां दिलां त्या बक्षाण्या बरी जावं देखून पयले सुवातेर एकामेकाक सोसून व्हरोंक देव आमकां आपणें दिता आमी सोसून व्हरच्यान बारी पाटी आमी बिलकूल सोसून व्हरना एक कालें जाल्यार तक्षान पाटी दिवन जालें नाका ते दाळात मारून उडोवन जालें नाका ते दाळात देखून एकामेकाक दुरसूंक कारण आसता तुमी सोसून व्हरा आनी एकामेकाक बक्षिया कित्याक तुमी दिल्लें बक्षाणें सोमयान दिल्ल्या त्या बक्षाण्या बरी जावं दी म्हणटा सोमयान तुमकां दिल्या त्या बक्षाण्या आमची कितलींय पातकां आसल्यार जेजू आमकां बक्षिता हर एक संगती आमच्या जिवितांत देखून जोंचें पयलें पत्र पयलो अध्याय 9वें वाक्य 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 9 सांगता पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार ते आमी पळया देवाचें उतार पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बक्षून आमकां सोर खोटेपणांतली तो नितळ करतलो पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार देवा कडेन वळखूं जाल्यार ह्या आमी केल्लें वायट दुसऱ्यांक केल्लें वायट तांच्यार आमी वळखून काण गेलें जाल्यार नितीवंत देव आमची पातकां बक्षून आमकां सोर खोटेपणांतली नितळ करतलो पिडेंतलो आमकां भायर काडटलो आनी बेजारे खंतीतावन आमकां भायर काडटलो सगळ्या वायटांतल्यान तो आमकां भायर काडटलो कित्याक ताची काकूळट आनी कृपा तशी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी पळोवन गेल्यार आमी एकामेकाक बक्षिल्यार देव आमकां बक्षिता देखून आमी एकामेकाक बक्षिनातल्यार देवी आमकां बक्षिना अशें उतार आमकां सांगता मातेवचो वांजेल 18वो अध्याय 20:1 आनी 20:2 वाक्यां मातेवचो वांजेल 18वो अध्याय 20:1 आनी 20:2 वाक्यां ते आमकां सांगता तो वळ पेद्रून जेजू सरशीन विचारलें सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षीस जाय 7 फावटींनी जेजून ताका जाप दिवन म्हळें 7 फावटी न्हय बगार स्वताचे 70 फावटी तुवें बक्षूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून तो वळ पेद्रून जेजू सरशीन येवन म्हळें पळया सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षीस जाय 7 फावटींनी जेजून ताका जाप दिली 7 फावटी न्हय 7च्या 70 फावटी 7च्या 70 फावटी हें आमकां कावंट करूंकूच साध्य ना तसले बक्षाणें जावन आसा देवान सांगचें आमी कितले फावटी जाता तितले फावटी म्हळ्यार अनकंडिशनली आमी बक्षी जाय आनी ताका कितें आज बक्षिल्यार फाल्यां प्रत्येक एकलो सूख करी जाल्यार तीय बक्षी म्हूण सांगता देखून कितले फावटी म्हूण लॅक करूंक ना जितले फावटी तो सूख आदान जर बक्षाणें मागत ताका तुवें बक्षूंक जाय जर सूख मागना जाल्यार खंडीचार आमी काळजांत ताका बक्षी जाय तो सूख मागना जाल्यार तें ताचे बरी जालें देखून आमकां कांय तातूंत प्रॉब्लेम्स नात देखून आमी कितें करूंक जाय तें आमी करीचें दुसरो कितें करिना ताका आमी कारण न्हय ताका तोच कारण जातलो आमकां कांय ना पूण आमी तांकां काळजांतान बक्षिचें आमकां जाता जाल्यार ते बक्षाणें मागूंक जाल्यार आमी ताचे बक्षाणें मागचें मागीर उरलें पुरा तें आमचें एक्शन देव पळयता आमी एक्शन केलें आमचें ताचे वयर देव तें पळयता आमकां लेवी शास्त्र आमकां सांगता 19वो अध्याय 17 आनी 18 वाक्यां तुज्या काळजांत तुज्या भावाचो द्वेश करिनाका
तुज्या काळजांत तुज्या भावाचो द्वेश करिनाका. तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी. हे परी तूं ताका लागून अपराध वा वंसो नाय. तूं ज्येष्ठ लोकांच्या भुरग्यांचे फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत रास दवरिनाका. तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. हांवूच तो सर्वेस्पोर. अशें पुराय सांगतना पळया आमकां हर एकल्यांकी आमच्या भावा मदें आमच्या भयणी मदें आज कितें म्हळ्यार एकवट ना. आमकां प्रत्येक जाण हे आमच्या क्रिस्तांवांक कालें जालां आमकां कळीत ना. भावा भयणी मदें ते एकवट ना. एकल्यान कालें केलें तें तांचे मतीन दवरलें आनी ताचे विरोध ग्रज्ज काडलें, मुखार द्वेश काडलो आनी कालें ताचे विशय नाका जाल्ल्यो खबऱ्यो केल्यो. आमच्याच भावाच्या विशयांत आमच्याच भयणी विशयांत जर आमी वायट उलयता जाल्यार देवान आमकां बक्षुचें जाल्यार कशें. देखून आमी हर एक आमची भाव भयणी कितेंय करून दी, काळें जावं दी, ती आमची भाव भयणी आमची. हे आमी सगळीं एकच. देखून आमी थंय पयल्या सुवातेर आमच्या कुटुंबा विशयांत, आमच्या भावा विशयांत, आमच्या भयणी विशयांत, आमच्या भुरग्यां विशयांत, आमच्या नातरां विशयांत, आमच्या सुना विशयांत, आमच्या धुवां विशयांत, आमच्या जावयां विशयांत कितंत भायर वायट उलोवं नजो कशीं ती जावं दीत तांकां आमी बक्षिचें. वायट उलयल्ल्या वरां कान जाता, तांच्या पातकाक आमी कारण जाता. आनी तांकां कितें पळय देव जर शिक्षा लायत जाल्यार ती तसो वांटो आमकांय मेळटा न्हय. देखून आमी एका सायडीन आमी क्लियर आसूंक जाय. देखून आमी कोणाचोय द्वेश करूंक ना. मस्त आजकाल आवय बापूय द्वेश करतात थोड्या भुरग्यांची आनी थोडीं भुरगीं आवय बापूयचो द्वेश करतात. ताणें आमकां मोग दिवना म्हणून एकच कारण. जायत्या भुरग्यांचे आमी कावन्सिलिंगान घेतना म्हाका आवयतान मोग मेळों ना, म्हाका बापायतान मोग मेळों ना. आनी काल मेळचे कितले मोग मेळचे. देखून आमी आज त्या भुरगीं आपल्या आई बापायचो द्वेश करतात. मस्त आमकां यूथ कावन्सिलींग आमी पळयत आसतना सगळ्यांचे एंत तोरे म्हळ्यार म्हजी आवय बापूय म्हाका मोग करनात म्हणून. तांणी इतलें बरें मोग करचें आनी कशें गरजेचें तांकां आलें. आतां आवय बापायकच कोणा तावन मोग मेळना जाल्यार तांणी मोग कसो तांचे थंय इल्लेशें मोगाचें उणेंपण आसतलें न्ही. तर तांणी भुरग्याक बरें करून एज्युकेशन दिवंक पळयता प्रयत्न करतात. रीण जाल्यार तांकां बरें एज्युकेशन दिता. हांव आदल्या हप्त्यांत एक फावटी आमी कावन्सिलिंगाक गेल्ल्या एक कॉलेजीच्या भुरग्यांक आनी ते कॉलेजीच्या भुरग्यांचे तांकां हायर एज्युकेशनाक आवय बापायन घालां. कितले लाखांनी खर्च करून तांकां आमच्या कोडयाळ युनिवर्सिटीन बरें एज्युकेशनाक घालां. पूण तांणी द्वेश केलो गो तिगे आवय बापायचेर द्वेश राग तांकां. तुवें आमची मोग करनात म्हणून. आनी कसलें करीचे तुमकां जाय जाल्लें ती दितात न्ही गे. अवले पुरा परिस्थिती आमी पळयती आसा. देखून आज आमी कोणाचेर रागार रावूंक ना, तांचे विरोध उलोवंक ना म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. मार्कोस एवांजेल 11वो अध्याय सांगता आमकां 20 आनी 5 वाक्यां. मार्क चॅप्टर 11:25 अशें आमकां सांगता देवाचें उतार. पळया थंय देवाचें उतार. ह्या शिवाय मागण्यांत तुमी उबे रावतना कोणाचेरय तुमकां कांयपणी विरोध आसल्यार तें बक्षिया. तवळ सर्गीचो तुमचो बापूय तुमची पातकां बक्षितलो. मागण्याक उबे रावतना जर मागण्याक उबे रावतना आमी कोणाचेर रागार आसां, आमी आमच्या भाव भयणीचेर आवय बापायचेर रागार आसां, ह्या शेजाऱ्याचेर रागार आसां आनी आमी मागणें करता जाल्यार तें मागणें देव बिलकूल आयकना. देखून कोणीय तुजे विरोध आसल्यार ताचे खातीर ताका बक्षी आनी मागण्यांत उबे रावतना संपूर्ण तरान ताका बक्षिल्ल्या वेळी सर्गीचो तुजो बापूय तुमची पातकां बक्षितलो म्हूण सांगता. प्रेज द लॉर्ड. मातेवाचो एवांजेल आमकां सांगता 5व्या अध्यायांत 20 आनी 3 आनी 20 आनी 4 वाक्यां. मॅथ्यू चॅप्टर 5:23 and 24 अशें सांगता. देखून तूं वेदी मुखार येता आसतना तुजी काणीक भेटोवंक वेतना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उगडास येत, तुका आनी तुज्या भावाक तुजे विरोध कांयपणी आसा जाल्यार उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोडू, पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. जर आमी पळया कितले जाण राग दवरून आगेन दवरून आनी कालें दवरून त्या मिसाच्या बलिदानाक भेटोवंक येता आनी तो कुमगार काण घेता. आमी खंय बरेंपण मागूंक जाता, थंय खंय बरेंपण आमकां मेळत म्हणून नांव फोव आसतना नांव फोव आसून जर जेजूची कूड आनी रगत आमी सवता जाल्यार आमी जेजूच्या कुडी रगताक गुन्यांवकार जाता आनी आमचे वयर जजमेंट जातलें. देखून आमी मिसाच्या बलिदानाक येतना पयलीं आमी तें पळोवन काण घेवचें. जर आमच्या भावा भयणांनी आजुनूय आमी रागार आसा, जाग्या खातीर राग आनी काल वांटो दिवना म्हणून ते राग आनी आवय मेल्या उपरांत तिच्या भांगर वांटे जावना म्हणून राग
अले पुरा कितल्यो ते आदले फाटी एक कुटुंबांत अशें घडिल्लें गे हांव एक मोर्न मातये पावन घरा येवन भुरग्यांचें सगळ्यांत झगडें काल्या खातीर तिच्या साडयां खातीर तिच्या भांगरा खातीर आजुनूय कितलीं जाणां आमकां कावन्सिलिंगाक मेळटा आसतना सांगतात हांव वयचें भांगर म्हाका कांय दिवना म्हणून जाल्यार कोणें पळयलां ताका दिलां तेणें पळयलां तुवें पळोवनाय तर तुका काल्याक तें गरज ना न्ही गे ओले पुरो संगती मस्त आसात आनी तें पुरा काण घेवन आमी वचून मिसाचें बलिदान भेटयता आनी तो पवित्र कुंभार आमी काण घेता तर कितें आमी बरें मागता कितें आमी आमच्या जिवितांत बरें जातलें वायट मात्र घडतलें न्ही गे देखून ह्यो संगती आमी मतीन दरीच्या मोगाच्या भावा आनी भयणी ह्यो संगती बोक्सांनी कितले गरजेचे बोक्सांनी नासतना आमी मिसाचें बलिदान भेटयल्यार तें आमकांत कितें जालां वायट जाता सोड न्हू तें बरेंपण कांय जायना पवित्र पुस्तक आमकां सांगता मातेवचो वांजेल 6 अध्याय 12वें वाक्य मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 12 अशें सांगता जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बक्षी आमचे बापा मागण्यांत आमी मागता न्ही जशें तूं आमी हेरांक बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी म्हणून आमचे बापा मागणी आमी दिसाक कितले फाटी म्हणटा एक तेर्स म्हणटा नंतर 6 फाटी आमी आमच्या बापा म्हणटा पूण आमी एकामेका बक्षिना जाल्यार तेत तेर्स म्हणटाना कोण आसा पळय तांचेच मदें रागा आसता तेर्स म्हणटा आमच्या बाबा म्हणटा जाल्यार ते आमच्या म्हजत्त भावाक म्हजत्त भयणीक म्हजत्त घोवाक म्हजत्त बायलेक बक्षूंक आमी तयार ना जाल्यार तर कितें फायदो आमच्या जिवितांत तर खंय आसा देवाच्या बक्षांनी आमकां आजुनूय पावना न्ही ताच्या की तो उजव्याक कुर्सायलो तो सोर तो बागिने ताका एटलिस्ट थंय म्हणजे ताणें बक्षांनी मागलें न्ही तर आमकां कित्याक आज क्रिस्तांव जावन आमकां इतली मिसाची बलिदानां आसात इतलीं आराधना आमी करता इतल्या मागण्यांत आमी धरता आनी कोणा कोणाची युट्यूबार कितली मागणी आमी आयकता जाल्यार जिणेंत बदलाव ना जाल्यार ते मागणे आयकून कितें फायदो त्या मागण्याक जॉयन जावन फिदो कायदो कितें बरेंपण आमकां मेळत म्हणून आमी चिंतचें खोटेपणाचे वायटाचे वाट आमी सोडया आनी बक्षाण्याची वाट आमी धरया कित्याक बक्षाण्याची वाटत आमकां जैत दितात आनी मुखार आमकां सांगता 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 2 वर्स 10 and 11 कोरिंथकाराचें दुसरें पत्र हें सकाळीं आमकां आज मेळ्ळलो हो संदेश हांव आसा जाका तुमी बक्षितात ताका हांवूय बक्षितां हांवें कितें बक्षूंचें आसलें तें बक्षिलां जाल्यार तें तुमच्या पासत क्रिस्तांवाचेर हांवें बक्षिलां अशें सैतान आमचेर जैत व्हरूंक पावचो ना कित्याक ताच्यो कुतंत्र आमा समेस्तांक कळीत आसात सैतान आमचेर जैत बक्षिल्यार सैतान आमचेर जैत व्हरूंक शकचो ना कित्याक बक्षांनी दिल्यार सैतानाक आमचें थंय कसलें तिगीड येना ताका आमच्या जिविताक एंट्री ना आमी ताची एंट्री बंद करता आमी ताचें लायसन्स आमी कॅन्सल करता आनी ताका आमच्या जिवितांतल्यान भायर उडयता देखून बक्षांनी आमच्या जिवितांत कितलेंय बरेंपण हाडटा आनी आमच्या जिवितांत सगळें बरें करता एफेसकारांचें पत्र आमकां सांगता 6 अध्याय 20 आनी 7 वाक्य आमकां सांगता तुमकां राग येवचो आसा रागान तुमकां पातकां घडचें नाका राग मस्त आसा आनी रागान तुमकां पातकां घडचें नाका तुमी सगळो दीस रागान रावचेंय न्हय सैतानाक तुमी एडेन्स दिनाकात म्हणटा सैतानाक तुमी एडेन्स दिनाकात देखून रागार रावचेंच न्हय म्हणटा राग आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी देवाचे उतार सांगता सांजेर तो सूर्य बुडच्या पयलें एकामेकाक तुमी राजी जाया कित्याक रात रावनाकात रागान कित्याक म्हळ्यार सैतान तुमच्या जिवितांत इडें दिल्ल्या वेळार तो येवन तुमच्या मदेगात खेळटा आनी दुस्मानगाय सडयता कितले तुमी दीस चड रागार रावल्यात की तितली दुस्मानगाय सडती आसा कितले की तुमी राजे जाता की तितली दुस्मानगाय उणी जाता ती आमी समजून काण घेवचें देखून हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आमकां सांगता 10 अध्याय 30वें वाक्य हेब्रेव चॅप्टर 10 वर्स 30 सांगता हांव फारीकपण घेवपी देव फारीकपण घेता म्हणटा पळया देव तें फारीक करतलो आनी परत्यान सर्वेस्वर आपल्या परजेक नीत करतलो अशें म्हणटल्यांक आमी जाणा सर्वेस्वर आपल्या परजेची नीत करतलो खंडीत जावन देव फारीकपण घेता केदळा आमी बक्षिनांतल्या वेळार देव फारीकपण घेता आनी मस्त जाणां बक्षीन आसतना कितलीं जाणां आज कश्टांत आसात विविंगट रितीची पिडा बक्षिनांतल्या वरवीं मनशाक जायती पिडा येता मगाच्या भावा आनी भयणी पुरा पिडा बक्षिनांतल्या वरवीं न्हय पूण जायती पिडा बक्षिल्ल्या वरवीं गूण जाता बक्षिल्ल्या वरवीं आमच्या जिवितांत बरेंपण जाता बक्षिल्ल्या वरवीं काळजान संतोश भोगता ते फारीकपणाची भोगणां आमचे तान चलतात
फारीकपणाची बघणं आमचेतान चलतात एक घडी भर येतात ते फारीकपणाची बघणं येतात पूण जेन्ना आमी बक्षिल्ले बळयता आसून ताका काळ सांगता बक्षिता म्हूण सांगता जाल्यार ती चिंतना तुजे तान पयस वता नाजाल्यार कितें करता ती भितर आसा पळय पुरा तुज्या जिवितांत एसिडिटीत उत्पन्न करणं तुका आनीक काय लंग्स प्रॉब्लेम लिवर प्रॉब्लेम आनी कितें इंटेस्टायनल प्रॉब्लेम हे पुरा एक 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 आसा करता ते फारीकपणाची बघणं आमचे भितर आसत जाल्यार देखून ही पुरा आमी काडीचे आमच्या जिवितांतून ते भायर काडीचे देखून रोमाकाराचे पत्र आमकां सांगता 12वो अध्याय 19वें वाक्य म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फरीकपण घेवचें न्हय म्हणटा पळया तुमी बिलकुल फरीकपण घेवचें न्हय तें देवाच्या क्रोधाक सोडा फरीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांव सुद्दां तें फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर देखून आमी फारीकपण आमी कान गेल्यार इल्लेशा वाट्यार आमी कान घेता पूण देवाचेर सोडल्यार देव करेक्ट ताका सारक्या वाटे काडटा ताका खंयचेय आमी कालें करता आमी एखाद्या फारीकपण तांचेर खाण घेवंक गेल्यार आमी एकामेका डॅमेज करता एकामेका ताकाय दूख भोगता आमकांय दूख भोगता मागीर आमकां सुरसुऱ्या भोगता हांवें कित्याक तशें केलें निजान म्हाका करूंक म्हण नासलें खंयचें एक आवेशान येवन हांवें केलें देखून म्हाका आतां सुरसुऱ्या भोगता म्हज्या भितर गिल्टी फिलींग म्हाका भोगता तें जाल्यार कालें जाता तुकाय पाड करताय हेरांकी पाड करताय देखून देवाचेर सोड म्हणटा तूं फारीकपण घेनाका फारीकपण देवाचेर सोडू कित्याक सर्वेस्पर देवाचें उतार सांगता हांव फारीकपण घेतलो म्हणटा फारीकपण घेतल्यांचें हांव फारीकपण घेतलो म्हूण सांगता देखून आमी सत्राय करया आमी एकामेकाच्या बक्षांनी दिवच्याक आमी फुडें सरया एब्रेवांचें पत्र आमकां सांगता थंय 12वो अध्याय 15वें वाक्य एब्रेव चॅप्टर 12 वर्स 15 सांगता देवाची कृपा तुमच्या मदें कोणाकच सुखाना जायशें सत्राय करा देवाची कृपा तुमच्या मध्ये कोणाकच सुखाना जायशें सत्राय करया तुमच्या मध्ये विकाचें पाळ पाळ्ळें नाशें आनी ताच्या विकासो वसो सगळ्या सभेंत विस्तारणाचें जागृत करा विकाळ पाक म्हळ्यार ती खोटी भगनां पळय आमच्या भितर फारीकपणाचें भगनां तें जावन विकाळ पाळ तें तुमच्या भितर पाळ्ळें नाशें तुजो सत्राय कर म्हणटा आनी पवित्र सभेंत म्हणटा वसो सगळ्या सभेंत सगळ्या कुटुंबांत तुज्या घरांत तें विस्तारणाचें जागृत कर देखून देवाची कृपा आमी कोण्णें ओगडावन नसो ह्या संवसारांत देवाची कृपा मेळटले भागी मनीस आमी आमकां देवाची कृपा मेळटा जाल्यार खंडीत सांत पावल सांगता ताच्या जिवितांत मस्त ताका प्रॉब्लेम आयिल्ल्या वेळार देवान इतलें सांगलें जेजून म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणून ती कृपा म्हाका आनी तुका मेळ्ळ्यार पुरो आमी खंयतरीत ह्या संवसारांत संतुश्ट आमी संतुश्ट बरी जातले कित्याक कालें कितें उसांबळ जावं दी वमतें उदारण जावं दी देवाची कृपा देवाची काकूळ देवाचें बेसांवां आमकां हर एका वायट हातान राखून व्हरता देखून आमी चारीय कुशीनी कालें जायचें आमी क्लियर करून दवरचें कशें आमच्या घराच्या चारीय कुशीनी आमी नितळाय दवरल्यार घरा भितर खंयचेय एक येताना आमकां कळटा खंयचेय तें येवंक येना नितळाय सांबाळटा जर आमच्या घराच्या बैलान आनी सगळ्यान रान आसल्यार या तण किरलें जाल्यार ताचे भितर खंयची जीवदाळ येता म्हणून बसली आमकां कळना देखून आमच्या जिवितांत बक्षांनी दिनासतना हें पुरा खोटेपण आमच्या जिवितांत रास करून दवरता जाल्यार खंयच्या रितीन सैतान येता आमच्या जिवितांत क्रोध
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाचें उतर आमी आयकुचें. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी खंडीत जावन पाळता जाल्यार, देवाच्या उतराची सकत आमकां मेळटा जाल्यार खंडीत आमकां देवाची खाकुळतानी कृपा मेळटा. बगार म्हाका पाटयलें त्या बापाचें उतर, देवाचें उतर आमी आयकता, देवाची काकुळतानी कृपा आमकां मेळटा. देखून आमी समयाचो मोग करता, आमच्या समयाच्या मोगांत आमी आसा. देखून आमचें जिवीत कितें जावन आसा म्हणून तें आमी सांबाळूंक जाय, कितें जावन आसा तें आमी चिंतूंक जाय. देखून आमकां सर्व वायटांतले देव राखता आनी सांबाळटा आनी सर्व बरेंपण आमकां तो दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 9:31 सांगता, जो वांजेल 9 अध्याय 30 आनी 1 वाक्य आमकां अशें सांगता, देव पातक्यांक आयकना म्हणून आमी जाणाव, देव पातक्यांक आयकना म्हणून आमी जाणाव, पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची खुशी करतल्यांक तो खंडीत आयकता, आपणाची खुशी करतल्यांक तो खंडीत आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेजूची काकुळतानी कृपा आमकां सदांच मेळटा. पळया, देव पातक्यांक आयकना म्हणून आमी जाणाव, पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची खुशी करतल्यांक तो खंडीत आयकता. देखून आमकां सगळें देव आमकां दया करता. देव सगळें आमकां गादीचो पुस्तक आमकां सांगता, प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16:18. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16:18 सांगता, गर्व नासाच्या फुडल्यान वेता आनी हंकार पडण्याच्या फुडल्यान. पळय, दोनी नासाच्या वाटेक तेचे. गर्व नासाच्या फुडल्यान वेता आनी हंकार पडण्याच्या फुडल्यान. खंडीत हंकार आसलो एक दीस पडटा, गॅरंटी, आनी गर्व आसलो मनीस नासता तो गॅरंटी. देखून आमकां ही सर संगती आमकां देवातान न्हय, ह्यो पुरो सैतान हातान येतात. देखून ह्यो आमचे थंय आसल्यार ते आमी पयस करचे म्हणून देवाचें उतर सांगता. आनी गादीचो पुस्तक आमी वाचल्यार 20:9 अध्याय 20:3 वाक्या, 20:9 अध्याय 20:3 वाक्या. मनशाचें गर्व ताका सकला घालता. पळया, एक प्रायड आसल्या मनशाक, गर्व आसला मनीस, तो सकला पडटा म्हणटा, सकला घालता. पूण खालत्या काळजाच्या मनशाक मान मेळटा. कोण खालतो जावन आसा की ताका मान मेळटा, गौरव मेळटा. मान कोणा तावन? मनशा तावनय मेळटा, मान देवा तावनय मेळटा. देवी ताका मान करता, देवी ताका गौरव दिता. जर देवाच्या उतरा प्रकार तूं चलताय जाल्यार, तूं गर्वान नाय आनी कसले हंकारान तूं नाय जाल्यार, खालत्या काळजान तूं जियेताय जाल्यार खंडीत तुका मान मेळटा. देखून मस्त कडेन आमी थोडे पडी आमी ओगीत रावचें बारी बरें. उलोवण्याच्या बदलाक उलयल्यार, एक उलयल्यार चड जाता, दोन उलयल्यार उणें जाता म्हणल्यार बरी खंडीत जावन. देखून अल्यो संगती आमी थोड्यो आमी कुटुंबांत आर्ग्युमेंट करना जाल्यार बारी बरें, आमी वदवारांट करना जाल्यार बारी बरें, वगीत रावल्यार बारी बरें. आज आमी उलयता जाल्यार आमचें कितें रिलेशन पाड जाता, आमचे संबंद पाड जाता. उलयनासतना रावल्यार एक दीस नाजाल्यार एक दीस बरें जाता खंडीत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आज आमकां देवाचें उतर सांगता, रोमाकाराचें पत्र 12 अध्याय 20 वाक्या. रोमन्स चॅप्टर 12:20 सांगता, अच्छा की व्हरतें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, तुजो दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका जेवंक दी, तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याचीं केंडां, जळतीं उज्याचीं केंडां दाळटलय. पळया, व्हरतें, अच्छा की व्हरतें पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुजो दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका जेवंक दी, तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याचीं जळतीं केंडां दाळटले. देखून एके पटी काळ जाता, देव आमकां दाखोवन दिता, तुजो दुस्मान कश्टांत आसा, अनवरांत आसा, पिडेंत आसा. त्या दाळा आमी खंडीत जावन एक ताचे खातीर मागचें, विशेश जावन ताचे खातीर मागचें आनी ताच्या जाता जाल्यार एक भेट दिवचें. त्या दाळा काळ जाता ताका ताचें जिवीत परिवर्तन जाता. खंडीत ताका काळजांत तावन दूख देंवता, ताच्या दोळ्यांनी दुखान देंवतात. कित्याक म्हळ्यार एक दुस्मान जावन हांवें हाका पळयल्लो, पूण आज वय म्हाका पळोवंक आयलो न्हय म्हणल्या एका उद्देशान. देखून जेजू म्हणटा, हाच्या की व्हरतें अशें पवित्र पुस्तक अशें सांगता. पळया, देवाचें उतर सांगता, रोमन्स चॅप्टर 12:20, रोमाकाराचें पत्र 12 अध्याय 20 वाक्या. हाच्या की व्हरतें कितें जावन आसा की म्हणून, हाच्या की व्हरतें पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुजो दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका जेवंक दी, तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें करून ताच्या माथ्यार उज्याचीं जळतीं केंडां दाळटलय म्हणून. देखून आमी खंडीत जावन बरें करता आसतना देव खंडीत आमचेर आशिर्वाद घालता. गादीचो पुस्तक 10 अध्याय 12 वाक्या आमकां अशें सांगता,
गादीचो पुस्तक म्हळ्यार प्रोवर्ब्स म्हणण्यो 10 अध्याय 12व्या वाक्या द्वेष जगणें उपजयता आनी द्वेष जगणें साळयता पूण मोग सगळे अपराध धमता. द्वेष जगणें साळयता पूण मोग सगळे अपराध धमता. देखून आमी मोगाक पयलो गौरव कित्याक म्हळ्यार मोग केल्ल्या वेळार जायत्यांची पातकां भोगसतात आनी जायत्यांची पातकां माफी जातात म्हणटा. ताका देखून मोगान आमी जियोंक देव आमकां उलो दिता. रोमाकाराचें पत्र आमकां सांगता 8वो अध्याय 13 आनी 14 वाक्यां. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 13-14 सांगता कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेता जाल्यार तुमी मरतल्यात. रक्तमासाच्यो वंदवण्यो म्हळ्यार आमच्या कुडीच्यो ओडण्यो आनी संवसाराच्यो ओडण्यो संवसाराची कुशलकाय हाचे वरवीं तूं जियेता जाल्यार तूं एक दीस मरतलें म्हणटा. मरता म्हळ्यार सासनीक मरणा विशयी जेजू उलयता हांगा. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. जो कोणाक देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. जर आमी चिंतीत आज म्हाका कोण चलोवन व्हरता? हो संवसार चलोवन व्हरता गे, संवसाराची आशा आकांक्षा चलोवन व्हरता गे, ह्या म्हज्या कुडीच्यो ओडण्यो म्हाका चलोवन व्हरतात गे, ह्या देवाचो प्रेरक आत्मो म्हाका चलोवन व्हरता. देवाच्या प्रेरक आत्मो तुका चलोवन व्हरता जाल्यार तूं संवसाराच्या कुशेक संवसाराच्या आशा आकांक्षेक लुब्धन जियेनाय. जर तूं देवाचो पवित्र आत्मो तुजे थंय जियेता वय जाल्यार तूं कुडीच्या ओडण्याक तूं वळख जायनाय. म्हाका पवित्र आत्म्या वरवीं ताचे वयर जैत व्हरताय म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. आनी माने आमी आयकूंक जाल्यार रोमाकाराचें पत्र 12 अध्याय 2 वाक्या रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2 सांगता ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं दी, तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं दी. तो वयर तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें आनी देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण घे म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. देखून ह्या संवसाराची साल आमी आदारिणाचे सत्राय करूंक आमकां उलो दिता. आमची मनां नवी जावं दी म्हूण सांगता. आमच्या जिणेचें रुपांतर जावं दी. जेजू देखून ताबोर दोंगरार रुपांतर जावन दाखयल्लें. आमच्या जिणेचें रुपांतर जायजें. तो वळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात. देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडली जेजून आनी ती खुशी ह्या संवसारांत ताणें जारी केली. तांणी शिसांनी देवाची कितें खुशी आसा ती सोदून काडली आनी ती संवसाराचेर जारी केली. आमकांय तें आपोवणें मेळना. देवाची खुशी कितें म्हणून समजून काडून घेवचें आनी ती ह्या संवसारांत ती जारी करचें आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी खंयचें संपूर्ण घे म्हणून आमी समजून घेवंक देव आमकां आपोवणें दिता. तर आमकां ह्यो पुरा बक्षांनी आमी दिल्यार कितले आशिर्वाद आमकां मेळटात. बक्षांनी दिना जाल्यार कितें पुरा जाता, कशें आमी नाश जाता म्हणलें समजून आज आमी देवाच्या उतरा प्रकार आमी नियाळ केलें. देखून आज आमी मागया प्रत्येक जावन कोणाक पुरा आमकां बक्षांनी दिवंक जायना पळय पवित्र आत्मा कडेन मागा. पवित्र आत्मा आमकां बक्षांनी सुस्पिरीत दिता. पवित्र आत्मा आमकां एकामेकाक बक्षूंक कृपा दिता, बक्षांनी मागोवंक कृपा दिता. कोणाचेर राग आसा जाल्यार कोणाचेर जिवितांत पाड आसा जाल्यार सगळें बरें करूंक देव आमकां आदार दिता आनी कृपा दिता. हेंच आज ह्या मागण्याद्वारे आमी मागया. तुमची सगळीं इंटेन्शनां कितें आसल्यार सगळीं आमी भेटोवन दिवया. देवाच्या खालतीपणां आमी प्रत्येक जावन आमी मागता. जेसिंता फेर्नांडीसीच्या आवय खातीर हिणें प्रत्येक जावन तिच्या खातीर आमी मागया आनी प्रत्येक जावन आमी मागया जॅस्लीन आनी तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या भुरग्यां खातीर आनी डायना हांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया आनी प्रत्येक जावन डॉमिनिक डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, डायना डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, जॉस्पिन आनी कुटुंबा खातीर, प्रीती आनी कुटुंबा खातीर, सॅन्ड्रा पायस आनी कुटुंबा खातीर, एमिल्डा डिसिल्वा आनी कुटुंबा खातीर आनी प्रत्येक जावन संदीप डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, जेनेट मोंतेरो, मॉली कुटिनो, बाबिता डिसोजा हांच्या सर गरजां खातीर, आयवन पिंटो आनी सुनील लोबो आनी जोस्मी जोविटा डिसोजा हांच्या सर गरजां खातीर आमी मागया. तेल्मा पिंटो आनी कुटुंबा खातीर, सुरेश डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, सविता मिनेजस आनी कुटुंबा खातीर, महेश लोबा आनी कुटुंबा खातीर, एडवर्ड मोंतेरो आनी कुटुंबा खातीर आमी मागया आनी फ्रांसीस पिंटो आनी कुटुंबा खातीर, जुलियट फेर्नांडीस आनी कुटुंबा खातीर हांचे खातीर विशेश जावन मागया. सगळीं तुमचें इंटेन्शनां आनी आमचे कडेन मागोवंक सगळें मागतान बसल्यार एकल्यां खातीर आमी मागया वेळार हालेलुया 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 हालेलुया. हीरा बरे कलबरगा शंदर बरे करबला लॉर्ड जीजा जीजा हर एक फॅमिली तुका समर्पण दिता. तुज्या दैवीक सक्तीन हर एकल्यांक बर जेजो, हर एक वायटाचे सक्ते सगळे हुमटून काड जेजो, हर एक पिडा
शिडा तांचे तावन हुमटून काड जेजो तुजी आशिर्वादां तुजी कृपा तुजी काकुळतांनी कृपा हर एका कुटुंबाक मेळोवन दी अशें हर एकल्यान तुजे संगता जिवोवची कृपा आदार हर एकल्यांक फावो जावन ह्या वेळार आनी समिया जेजो आनी मुखार हर एकल्यांनी एकामेका बगसूंक आनी एकामेका बगसाने मागोवंक खंयचीच अडखळ येनातले बरी तुजी काकुळतांनी कृपा हर एकल्याचेर तूं देवोन येवन दी हर एकल्यांक तूं बक्षी आनी आमी एकामेका हर एकल्यांक बगसूंक आमी हेर एकामेकाच्या बगसाने मागोवंक जाय आसली कृपा आदार आमकां हर एकल्यांक आयचे दिसा फावो कर म्हूण मागता अशें आमची सगळी आमचेर आयिल्ले कश्ट अनवर पिडाशिडा निराशपण सलवणी रीण आनी सगळे वायटाचे सत्य आमचे तान आमच्या घरांतान आमच्या कुटुंबांतान सगळे पयस वचोनी आनी तुजी आशिर्वादां आमकां दराळ मापान मेळोवन दी म्हणून मागता हे मागणें आमी करता बाबा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन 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 सकट आमी जेजून शिकल्यार मागणें सांगता मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता ती संवसारान जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका तूं नायटांतल्या आमकां निवार आमेन नमान मरिया कुटपेन बरयले स्मृती जय सांगता श्री आमते तूं सदैव आनी सदैव फॉलच्यो कुशीन जेजो भाग्यवंती मरिया देवाची माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन आमकां समेस्तांक सर्वेस्पर बापूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वादीत करून दी आनी सदांच आमकां सांगता एकवटान दवरून दी एकामेका खातीर मागया एकामेका मागण्यांत उडास दवरया आनी सर्व आमच्या जिणेंत एकामेका आमी सांगात दिवया हेंच देव आमकां फावो करून दिवन मागया सर्व तुमकां समेस्तांक आयचे दिसा जॉयन जाल्या समेस्तांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सर्व आमकां सपोर्ट दिल्ल्या खातीर तुमचो आमी उपकार बावडटा समेस्तांक तुमकां देव बरें करूं आज आमकां प्रेजन लीड केल्ल्या आमच्या ब्रदर केविन डिसोजा ताचे खातीर आमी प्रत्येक जावन तांच्या कुटुंबा खातीर मागया आनी सगळे मिसांव आमच्या मुंदर सून जायल कृपा आदार देव आमकां फावो करून म्हणजे तुमी आमच्या खातीर मागा तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं बरी रात तुमकां मागता समेस्तांक गूड नायट